काही दिसाफाटी कणकुंबी कर्नाटकाच्या कळसा भांडोरा कालव्याचे काम चलतना माऊली देवळाचो मंडप पडिल्लो। आता कर्नाटकाच्या निरावरी निगमान माऊलीच्या देवळा कडेन आशिल्ली पवित्र तळीच मोडून उडयल्या। अजापाची गजाल म्हळ्यार कर्नाटकान मोडल्या ती तळीच मलप्रभा न्हंयचें उगम स्थान। त्या वाठारांत मोठ्या प्रमाणात प्रकल्पाचें काम चलता। कणकुंबी जमनीक वेरो गेल्यात। जमनीक वेरो गेल्ल्यान गांवची कांय घरां कोसळूंक पावल्यात म्हूण म्हादय बचाव अभियान म्हणटा। केरकारान कणकुंबी वचून परिस्थिती पळयल्या। कर्नाटक निरावरी निगमान सध्या मोठ्या प्रमाणात कणकुंबी हांगासर जे काम चलयलेलें आसा त्या एकंदर कामाक लागून सध्या हांगासर मलप्रभा न्हंयचो जो उगम आणि पवित्र तळी म्हणून जिचो उल्लेख करता ती माऊली देवळाकडची तळी जी आसा ती उद्ध्वस्त जाली आणि पुराय तरेन ही जी पवित्र तळी आसली ज्या तळयेंतली उदक केवळ कणकुंबीच न्हय तर त्या पंचक्रोशीतले लोक देवाचे उदक म्हणून पिताले ते उदक आणि तळी जी आसा ही इतिहास जमा जाल्ली आसा। गोवा कदंबा राज्याच्या कारकिर्दीन जवळ जवळ 700-800 वर्सां पयलीं ह्या तळयेचें बांदकाम केल्लें। ही तळी एक वास्तुशास्त्राचो उत्कृश्ट असो नमुनो आसलो। कणकुंबी गांवान हेर वाठारांनी व्हडल्यो भेगा पडलेल्यो आसा। जवळ जवळ एक 10-12 लोकांची जी घरां आसा तेंची परिस्थिती बिकट जाल्ली आसा आणि पाळीव प्राणी मनीस हांकां वचपाक सुद्दां ह्या परिसरान प्रतिकूल अशी स्थिती निर्माण जाल्ली आसा। म्हादय उदकाची केस दिल्ली ट्रिब्युनला मुखार 27 एप्रिलाक येता। ते पयलींच माऊलीचें देवूळ उद्ध्वस्त करपाचो खंय कर्नाटकाचो प्लान। हे जे काम आसा हे पुराय तरेन बेकायदेशीर काम जे आसा हे कर्नाटक फुडें व्हरत आसा। सध्या हो विशय जो आसा तो येत्या 27 एप्रिलाक म्हादय पाणी वाटप लवादा कडेन येवपाचो आसा, पूण ते मेरेन कर्नाटक हे जे काम आसा ते पुराय करून एकंदर ह्या परिसरांतली जी देवी आसा अधिष्ठात्री देवी माऊली आसा तिचे सभा मंडप तिचे मंदिर आणि अख्खो हो ऐतिहासीक असो परिसर पुराय तरेन इतिहास जमा जावपाच्या वाटेर आसा। सध्या कर्नाटक सरकाराचे म्हादय खातीर परत एक फावट प्रधानमंत्र्या कडेन सर्वपक्षीय शिष्टमंडळ व्हरपाचो प्लान चल्ला। मुख्यमंत्री पार्सेकाराक ताचेर प्रुडंटान विचारलें। तो म्हणटा कर्नाटक वा महाराष्ट्र कितें करता ताचेर खंय गोंयचो प्लान थाराना। Our course of action doesn't depend upon what Karnataka is doing or what Maharashtra is doing. म्हादयची केस 27 एप्रिलाक लवादा मुखार येता। मोदी सरकार उदकाचे आंतरराज्य प्रस्न सोडोवंक कायम स्वरुपी ट्रिब्युनल नेमपाक कायदो करता म्हूण कर्नाटकाक नेट आयला। दुसरे वाटेन म्हादय ट्रिब्युनलाची स्टे खुट्याळ्याक लावन कर्नाटकान कालवे तडीक लायिल्ल्यात जमा। आतां तर ते वाठारांतली देवळां आनी लोक वस्तींचेरूय आकांत आयला। जाल्यार गोंय सरकार सध्या तरी म्हादय ट्रिब्युनलाचेरूच पातयेवन रावला। प्रुडंटा खातीर उदय परब आनी चेतन गवस।